लोकशाही रे बाबा लोकशाही खेमानीला लोकशाही जशी पेबरूल्या पाटात लागलेली गाय खेमानीला लोकशाही जशी रामुल्या गोट्यात शामुली गाय पेबरूल्या पाटात लागलेली गाय रामुल्या गोट्यात शामुली गाय लोकशाही दत्तू अप्पा दत्तू अप्पा दत्तू अप्पा कितें गो अमृत्या वाघ फाटल्यान लागलेल्या भशेन तू माझ्या फाटल्यानशे लागला अरे वाघ फाटल्यान लागूंक ना रे आगो ते वाघ फाटी लागपाचे दीस आतां सोंपले गो तो सांत आंद्रेचो आमदार पळय आसा ताणें उतर दिल्लें आपूण विधानसभेन सदांच प्रश्न उपस्थित करतलो आनी सरकाराच्या फाटल्यान लागतलो प्राथमीक भाशा ही आसा पळय तें शिक्षण माय भाशेन करूंक जाय म्हणून पूण आतां विधानसभा सोंपली म्हाका काय ताणें खंयचोच प्रश्न उपस्थित केल्लो याद जायना बीजेपीचे आणि काँग्रेसीचे सगळेच आमदार सरकाराच्या फाटल्यान रावले तर कोणेच सरकाराक धोरणा बाबतीन विरोध केलो ना तशें कांय जावंक ना गो आणि दत्तू अप्पा जाणा तूं आतां म्हजो नातू मरे फकत इंग्लिशूच उलयता घरान आगो इंग्लिशीचो तसो प्रश्न काय ना गो पूण हे मराठी भाशीक प्रेमी आसा पळय आनी कोंकणी मोगी आसा पळय तांचे नातू तांची भुरगीं मुगो इंग्लिशीन शिकिल्लीच जाय तांकां ते कितलेय सांगू दत्तू अप्पा इंग्लीश आपली माय भास म्हणपी कितले लोक गोंयांत आसात रे एक मनीस लेगीत तुका सांपडचो ना कळ्ळें मुगो तूं जर अशें गोंयांत भोंवशी जाल्यार पोर्तुगीज आपली मायभास सांगपी तुका थोडे कोणूय मेळटले पूण इंग्लीश आपली मायभास म्हूण सांगपी एकटाय मेळचो ना फाटल्या विधानसभेन मरे एका आमदारान सांगलेले की कर्नाटकांतले युपीतले बिहारांतले जायते लोक गोंयांत खंय खूब वर्सां सावन रावता आनी आतां खंय तांची भुरगीं शाळांनी शिकता तो नागराज आनी खंय वता काय कितें नाग येता खंय रे तो सोरोप आगो नाग सोरोप न्हय गो बस पळय ओगी तो नागराज म्हूण आसा पळय तो कर्नाटकांतलो फाटलीं 15 वर्सां तो गोंयांत आसा आनी आतां मुगो तो कॉन्ट्रॅक्टर जाला अशें म्हाका दिसलें नागराज म्हणून सोरोप म्हणून हांव कितले भियेलें रे दत्तू अप्पा ताचें नांव नागराज पूण दिसता दिवड कसो मरे आनी धांवताय पळय कसो दिवड कसो आगो जे भायले लोक पळय गोंयांत आसात न्हू ते मुगो अशेंच आपलें काम सादोवपाक ते हांगा धांव थंय धांव हांगा दाय थंय धांव कितेंय करीत आसतात कळ्ळें कशें तरी आपलें काम सादयतात पूण आमीच मुगो ते सुशेगाद पूण दत्तू अप्पा सुशेगाद म्हणजे आळशी न्हू आं हें आनी नवें तुका कोणें सांगलें गो बाय विधानसभेत पर्रीकारान सांगला कितें म्हणून सांगलें सुशेगाद म्हणजे खंय समाधानी जे आसा तातूंत समाधान मानप म्हणजे सुशेगाद आगो गोंयचे लोक जर समाधानी आशिल्ले म्हणजे सुशेगाद आशिल्ले जाल्यार काँग्रेसवाल्यांक आपटून अशें परिवर्तन घडोवचें नाशिल्लें मनशान मुगो सदांच कार्यतत्पर आसूंक जाय जो मनीस आपलें कार्य करून समाधानी जाता न्हू अशें केन्नाच जायना जें कार्य जावना ताचे बद्दल असमाधान परगडोवंक जाय आनी तें असमाधान काळजान धरून मुगो ताणें कार्य करीत आपूण तत्पर रावूंक जाय हें मात दत्तू अप्पा तुमचें सारकें खरें मनीस जर आसा तातूंतूच समाधानी रावल्लो जाल्यार आयज लेगीत आमी दिव्याच्याच उजवाडान उरतलीं आसलीं हय लायटीचे झगझगाट आमकां दिसचो नासलो आजुनूय मनीस चलतूच भोंवपाचो सारकें सायकल बस स्कूटर विमानां तयार जावचीच नासलीं खरें तुवें शनाई शब्द आयकला शनाई ती नंदी बैलाक घेवन येता तो वाजयता ती न्हू आगो शनाई म्हणजे लग्नाक मागीर देवळांनी वाजयता पळय ती पयलीं कशी आशिल्ली ती जाणा ना तुवें पुंगी म्हणून केन्ना आयकलां पुंगी पुंगी ती वाजोवन नागोबाक डोलयतात ती न्हू हय पूण ती मुगो एका बादशाच्या दरबारान वाजताली तिचे सूर आयकले मुगो आनी ती बादशान बंद करपाक लायली आनी सगळे लोक ओग्गी रावले हय आगो त्या राजाच्या दरबारान मुगो एक न्हावी येतालो ते हिंदीन ताका न्हाई म्हणटात तो येतालो राजाचे केंस मारपाक म्हणून ताणें कितें केलें आपूण ह्या पुंगीचें परिवर्तन करतलो अशें ठरयलें म्हणून ताणें तिची पळय पुंगी आशिल्ली तिची नळी केली व्हडली आनी तिका लायले 7 बुराक 7 बुराक मारले पुंगी येदी व्हडली जाली आनी ताणें ती राजाच्या दरबारान वाजोवन दाखयली
मागीर कितें जालें? ती वाजयतकूच सगळ्यांक आवडली. तुका जालें कितें? ज्या राजाच्या दरबारान पळय त्या न्हाव्यान वाजयल्ली त्या राजाचें नांव आशिल्लें शहा. आनी न्हाव्याक ते सगळे लोक हिंदीन उलयतात न्हू गो, म्हणटा ते नाई म्हणटाले. तो शहा आनी नाई एकठांय जाले आनी शहनाई हें नांव सिद्ध जालें. पूण जेन्ना ती बिस्मिल्ला खानाच्या हातान पडली पळय, ती वाजपाचीच न्हू, ती गाजपाक लागली. अख्ख्या जगार फामाद जाली. आतां शहनाई लग्नाच्या सगळ्या सुवाळ्यांनी वाजयतात. आगो तेन्ना तो मनीस जर त्या पुंगीचें परिवर्तन करिनाशिल्लो जाल्यार आज शहनाई तुका खंय पळोवंक मेळपाची आनी खंय आयकूंक मेळपाची? हय दोत्तू अप्पा, आनी ती पुंगीच ना जावपाची आनी नागोबाय ढोळचो नासलो. पूण तुजो कर्नाटकाचो नागराज खंय पावलो रे? आत्तां येतालो मुगो. हो पळय तेवटेन खंय तरी गेल्लो येता तो. दोत्तू अप्पा, ताजें नांव मरे नागराज न्हू, दिवोड आसपाचें. कित्याक? दोत्तू अप्पा, तूं तेका पळय, मागीर तुकाच कळटलें. नमस्कार दत्तू अप्पा, नमस्कार. नमस्कार नमस्कार. तुम्ही खंय फिरता हांगा? अरे, तुजी माय भास कन्नड न्हू रे? हय. मागीर तूं कोंकणी उलयता मरे? आगो तो फाटलीं 15 वर्सां जालीं गोंयां आसा. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून रस्त्याची कामां करता. ताका कोंकणी येता. कोंकणी आमची सोंपी न्हू. एकदम सोपी. आणि गोंयचे लोक कितके बरे आणि सुसुगाद. अरे सुसुगाद न रे, सुशेगाद सुशेगाद. हा तेच ते सुशेगाद. एका पयलीं सुशेगाद म्हणपाक येना, अर्थ आनी कपळ कळटलो. तूं खंय गेल्लो रे? मुख्यमंत्र्याक मेळपाक. मुख्यमंत्र्याक मेळपाक? कित्याक रे? रस्त्याचे बी बांदपाचे कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक आसतले. ना ना, ते खाते दवळी कडेकडे आसा. अरे तो ढवळी ढवळी न रे बाबा. तो मंत्री जे आसा पळय ताचें नांव ढवळीकार. अप्पा. अरे अप्पा न्हू रे, दोत्तू अप्पा. अप्पा, मुख्यमंत्र्यान सांगला की भुरग्यांक मातृभाषेन शिकपा जाय. हय. पूण म्हज्या चल्याची भाशा कन्नड न्ही रे. अशें? पूण कन्नड भाशा शिकोवपी स्कूल गोंयांत ना. म्हणून आमी सगळे कन्नड लोक एक स्कूल तयार करता आमच्या भुरग्यांक कन्नड शिकोवपाक. अशें? सरकार 12 लाख कोंकणी आनी मराठी स्कुलाक दिता. म्हणून आमी स्कूल तयार करता. तितून आमकां कितें मेळटलें म्हणून हांव गेल्लो मुख्यमंत्र्या कडेन. हो शाळा काडून गेल्लो काय पयशे उठोवन गेल्लो देवाक खबर. मागीर मेळ्ळो मुख्यमंत्री? ना, मागीर यो म्हटला. आतां तो बिजी आसा. आतां हांवूय बिजी आसा. त्या रस्त्याचे हॉट मिक्स करपाचो कॉन्ट्रॅक्ट म्हाका मेळ्ळा. कितें? ह्या रस्त्याचें काम? अरे हो रस्तो तुवें पोरू गेल्लो मरे आनी ह्या पावसान व्हांवून गेलो. तितून आमची मिस्टेक ना. कितें? तुजी मिस्टेक ना? मागीर मिस्टेक कोणाची तर? तुका कॉन्ट्रॅक्ट दिवपी त्या मंत्र्याची? अप्पा. अरे अप्पा न्हू रे, आपा. अप्पा. अरे आपा रे, आपा रे. हा आप्पा. रस्ते एका वर्षात व्हांवून वता तितून आमची मिस्टेक ना. कोणाची तर? पळय, मनशाची समज एक किडनी फेल जाता तर तेका दुसरी किडनी घालता येता. हय. पूण तीच किडनी केन्ना केन्ना मनशाचें शरीर धरण करिना तर ऑपरेशन फेल वता. गोंयच्या रस्त्या खातीर जी डांबर आनी खडी हाडटा ती गोंया भायली हाडटा. हय. पूण तुमचे गोंयचे रस्ते आनी हवामान गांवा भायली डांबर खडी मांडून घेना म्हणून ती फेल वता. वा रे वा. तुका मरे मानपाचो. चोर तो चोर आनी वयर शिरजोर अशी एक म्हण आसा ती तुका मरे सारकी लागता. कळ्ळें? आयकून घे, वचूं नाका. हे तुजें पळय स्पश्टीकरण तुवें आतां दिलां पळय तें मरे काँग्रेसीच्या राज्यांत चलपाचें. पूण आतां आमचो हो सद्या मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार आसा पळय तो तुजें आयकून घेवचो ना. तो मरे तुजी चवकशी सुरू करतलो आनी तुका मरे तो ब्लॅक लिस्टान घालतलो. कळ्ळें मरे? दोत्तू अप्पा, कित्याक पळलो रे तो? आगो मुखेलमंत्री चवकशी करतलो आनी तुजें नांव ब्लॅक लिस्टान घालतलो म्हणून तो भियेलो आनी पळलो. पूण चवकशी करून कितें जाता? चवकशी करून कितें जाता? आगो हे कॉन्ट्रॅक्टर आसता पळय तांकां काम करपाची एक पद्दत सांगिल्ली आसता. ते पद्दतीन तांच्यांनी तें काम करून सोंपोवंक जाय. जर तशें सारकें केलें ना जाल्यार तांची चवकशी करता आनी तांचें मगो नांव ब्लॅक लिस्टान घालता. म्हणजे कितें करता? तांकां आनी फुडें गव्हर्मेंट सरकार कसलोच काम करूंक दिना. दोत्तू अप्पा, कांय दिसा पयलीं भुरग्यांक जे शाळेन खाण दितात न्हू तातूंत एक खंय मेल्ली पाल मेळ्ळी. हय, खबर आसा म्हाका. आनी तें पळय खाण दिताले पळय गो त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक मुगो बंदी गेल्ली खाण दिवपा पासून. पूण दोत्तू अप्पा, हांवें आयकलां
परत खंय त्याच ग्रुपाक खंय ऑर्डर दिल्या भुरग्यांक खाण दिवपाक. हय तेन्ना कितें जाल्लें मुगो तांचे कडेन आरोग्य खात्याची NOC नाशिल्ली कळ्ळें तुका. पण आतां हांवें आयकलां की तांच्यांनी खंय आपलें कुझीन म्हणजे रांदपाची कूड खंय मुगो हायजिनीक केल्या आनी आरोग्य खात्या कडल्यान NOC मेळयल्या म्हणून त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आतां मान्यताय दिल्या. पूण दोत्तू आप्पा भुरग्यांचे पळय जिन्नस खावपाचे करता तेन्ना सारकी काळजी घेवपाक जाय. फकत रांदची कूड सुदारली म्हणून जायना. आगो आतां आमचो मुखेलमंत्री आसा पळय तो खंय भुरग्यां खातीर मुगो अक्षय पात्र म्हण कितें तरी थाळयेन जेवण सोदता हाडपाक. अक्षय पात्र? अक्षय पात्र म्हणजे कितें रे? आगो कांय राज्यांनी खंय मुगो हरे राम हरे कृष्णा ही संघटना अक्षय पात्र म्हण कितें तरी एक थाळी दिता खंय. त्या थाळयेची खंय क्वॉलिटी बरी आसता तातलें जेवण बरें आसता म्हणटकूच ती थाळी गोंयांत हाडपाचो विचार मुखेलमंत्री करता आनी तशें ताणें तेतूंच विधानसभेन सांगलां. हे मुखेलमंत्र्यान विधानसभेन सांगले हय आनी काँग्रेसीचे आमदार सगळे ओग्गी रावले कांयच बोवाळ बी केलो ना. म्हणजे तूं कितें म्हणूंक सोदता? अरे फाटले फावट जेन्ना BJP वाल्यांनी जय श्रीराम म्हटले तेन्ना काँग्रेसचे कांय लोक केदो व्हडलो बोवाळ केलो रे. आनी आतां जय श्रीरामा बरोबर कृष्णाचें नांव मुखेलमंत्र्यान घेतले तेन्ना काँग्रेसीचे आमदार सगळे ओग्गी रावले. आगो पिशा हरे राम हरे कृष्णा ही एक संघटना गो. आतां आमच्या गोंयांत शांतादुर्गा महिला मंडळ कामाक्षी महिला मंडळ अशी कितली तरीच बायलांची मंडळां आसा. मागीर ताजेर कितें बंदी घालपाची जातली? पूण दोत्तू आप्पा सरकाराचें जें आरोग्य खातें आसा पळय ताणें असल्या गजालींचेर देखरेख दवरूंक जाय न्हू रे. भुरग्यांक शाळेंनी बरें खावपाक मेळूंक जाय. पूण आतां सरकारान कितें थारयलां जाणा मुगो हे पालक शिक्षक संघटना आसा पळय प्रत्येक शाळेन इस्कॉलांनी तांच्या मुखेल्यांक खंय घेतले बरोबर आनी कसले तरेचें जेवण दितले पळय ते निर्णय घेतले. दोत्तू आप्पा आतां भुरग्यांक सुद्दां मरे बरें बरें खावपाक जाय. आदल्या तेंपार बऱ्यो मारीची बिस्कीट मेळटाली पार्लेच्यो चॉकलेटी मेळटाल्यो धाकट्या धाकट्या डोबयांनी क्वॉलिटी आयस्क्रीम मेळटाली बऱ्यो बऱ्यो चॉकलेटी मेळटाल्यो. आतां कसली तरी चॉकलेट. दोत्तू आप्पा किसमी किसमी. आगो अमृत्या तुजें वय कितें गो आनी तूं कितें नाका जाल्लें उलयता? तुका ह्या शब्दाचो अर्थ तरी खबर आसा? दोत्तू आप्पा किसमी किसमी ही चॉकलेट म्हज्या चल्यान कॉलेजीन राखी बंधना दिसा ताका राखी बांदल्या पळय त्या चलयांक दिल्या किसमी चॉकलेट. म्हणजे तुज्या चल्यान ज्या भुरग्यांनी ताका चलयांनी जी राखी बांदलेली तांकां ह्यो किसमी चॉकलेटी दिल्या? हय कितलो बरो म्हजो चलो आपल्या राखी भयणीक सगळ्यांक किसमी चॉकलेट दिली. वा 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 धन्य तुजो तो चलो चलयांक किसमी राखी बांदपी आनी धन्य आमचें अमृतें. वा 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 किसमी खंय. वा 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 अमृत्या किसमी किसमी किसमी. लोकशाय